Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. आणि याचे आता मी नो मार्केट आयले ओके याचे मुजादी किथा जेल नो फॉसिला नो बॉक्स आहे इंतो नो मुगे वॉच हा आणि माग नो हॉबर पासून आलेली बाबा नो माग नो गिफ्ट दिलो मुगे बद्या तुम हॉबर असतो नो पण सिती ना केदा नो मुगे ड्रेसिंग टेबल नो क्लीन करताले सो आमली यानी कोण दिला वॉच कोण दिला मागीर आंजलो बाबान दिल ते वॉच सो तेज न्हू थोडीशी न्हू पेस म्हणटाय न्हू पेस कितें आसता ती काडपा जालो बिकॉज टू लूज आहलो तें मातशें टायट करपाक तेका लागून मार्केटा येयलोली आनी हिंग न्हू पार्किंग बीन चयतालें खंय मेळटा जाल्यार आनी हिंगचें कितू डेकोरेशन येयलें तें बरें स्टार्स बीन पण जे भाशेन तुमी चोयल न्हू मुगे व्लॉगाचेर आतां मुगे घरातू सगलें डेकोरेशन बॅल्कनी डेकोरेशन मागीर एंट्रन्स सगलें डेकोरेट केलें तें सो कांय डेकोरेशन बीन चड नाका आहलें पण हांव म्हणलें तुमकां दाखयता आमगे म्हापसा मार्केटा एशें कोन्न डेकोरेशन येयलां आनी हेचें हांव मुखार वयतालें वॉचीन सो पयलीं म्हणल्यार वॉच म्हणल्यार हें करुया पेस ती काडपा थिंगा रावपा पडटा जाल्यार बिकॉज ते ओरिजिनल मुगे फॉसिलाचे ओके सो आमी ते शॉपाचे येयलें येता वॉच आनी मागीर तेच उपरांत आमी येयली पोरवोरी बिकॉज एंजलो उरपा लागलो तुका न्हू हिल्स घे म्हणपा लागलें कळ्ळें आनी म्हाका मुगे घोवान क्रिसमसा ड्रेस आनी हिल्स तो ड्रेस तुमकां हाल्या विडियोचेर चोवपा मेळटलो खंयचो ड्रेस तो घायलो हांवें क्रिसमसा सो हांवें म्हणलें हील आतां खंय मार्केटान म्हणटाय ती हितू म्हाका लायक जालें ना जस्ट म्हणल्यार चोया म्हणलें अमके कडेन मेळटा जाल्यार आनी मेळ्ळें जाल्यार बरें आहा नाल्यार नाका म्हणलें हितू फोर्स करपा ना म्हणलें म्हाका हितू येना कितें हांव ऑलरेडी आहलो मुको हील बट हांव चिंत्तालें मगे ते ड्रेसाचे वयतले ते हिल्स या ना ते खबर नाहलोलें सो मागीर काडून हांव एक कडेन गेलें आनी थिंग चोयलें म्हाका खूब लायक जालो हील बट तेतून म्हाका जो कलर जाय आहलो व्हायटान आहलो ब्लॅक आहलो पर्पल आहलो सो हांवें म्हणलें नाका सो मुखार या म्हणलें मेट्रोन गेलें मेट्रोनूय चोयलें पण म्हाका म्हणलें तें लायक जालें ना मेट्रो बीन तें थिंगसो की म्हाका मातशें तें हलकें दिसलें आनी हिंग न्हू मोचीन न्हू मुगे काजरा पयलीं न्हू हांवें जायते अशें करून हिल्स बीन घेयलो मोचीन ओके सो मागीर येयली पोत्तून आमी मार्केटा म्हापसा मार्केटाक उडकास येयलो की स्वीट्स घालपा न्हू अशें करून आमगे फ्रेंड्सां बीन दिवपा जाय न्हू सो तेका लागून म्हणलें बॉक्स घेवपा जाय आनी हेचें अशें करून दाखली हें आहलोलें मॅरी क्रिसमस बीन हें न्हू टॉपर ओके हेजी बीन पेस्ट्रीचे बीन अशें करून टॉपर केकी टॉपर बीन सो हांव तुमकां दाखयतालें टॉपर बरें दिसताय म्हणून चोवपाक आनी बरें म्हारग आहलोलें 80 रुपीज ईच आनी हेचें पेपर ग्रासी बीन आहलोलें आनी तेका इतू वरायटी आहलोलें बॉक्साची साव कितें अशें करून बास्केट बीन म्हणल्यार अशें करून वुडा बास्केट नाहलोलें जे तुमकां दाखयलें पेपर बास्केट तशें करून आहलोलीं पण न्हू हें घेवपा दिसतालें तें घेवपा दिसतालें हांवें म्हणलें फायनल कंट्रोल सो म्हाका जी वस्त आहलोली तेच घेवचें बॉक्स बीन हें बरें मातशें म्हारग आहलें बरें अशें करून चॉकलेट्स बीन दिवपा ते कळ्ळें 80 कितें 120 अशें कितें ओके सॉरी 60 रुपीज ओके सो अशें करून बॉक्स बीन आहलोलें बरें गिफ्ट्स बीन रॅप करपा आनी हेचें आमगे शॉपिंग जालें तुमकां दाखयतालें हिंग आसलें सगळें घेवन जालें आमगेलें हिंगा एक म्हाका शॉल जाय शॉल म्हाका ब्लॅक आहा पण दुसरो कलर ना सो सिल्वरान बीन आहा जाल्यार चोयता शॉल मेळटा जाल्यार म्हाका हिंगा हिंग येयलें मुस्तफान चोया म्हाका शॉल जाय बट शी हातोली बरी क्रिसमसाक घेवन येयलें तें हिंग दवरलां आनी एक पाट म्हणटा तें बीबी कांय न्हू तेल ना सो हें हांवें भायरसून हाडलां आनी ती चाये आमी रोस ऑमलेट हाडल्या आनी हिंग मागीर अशें करून बॉक्स बीन दी कोण कोणाक अशें करून दिवपा जाय आमकांय बीन दिलो न्हू आमगे हिंदू भाव भयण्यान आनी हिंगा हांवें जिजूब्स हाडले थोडे कितें कितें आहा तें हाडलां सो हे गिफ्ट पेपर सो हे गिफ्ट पेपर हाडले सो आनी आमगे क्रिसमस ट्री डेकोरेशन जाय बरें दिसता चोवपाचें ओके ती लायट न्हू थिंगा सो ती लायट आहा चोय ती न्हू आतां हांवें काडल्या कितें जाणा ती मातशें न्हू सुटेक न्हू सुटलोलें सो तें म्हणलें सूत काडटें कुत्तोलें फॅब्रिका दसोवपा जाय न्हू सारकें स्टीक करपा जाय तेका लागून काडलें आनी तेमगेचें बँड जालां सो तें बी सारकें करपा जाय बरें दिसता सारकें चोवपाक बरें दिसता चोवपाक कालची विडियोन चोयल न्हू तुमी अशें करून आरे हो आनी कोण उडयलो आनी ते सिंबागे डाग दवरला कित्याक जाणा सिंबागे फेवरेट डाग तो कोणा दिना ते डाग टोकयो पासून घेवन गेले जाल्यार हाडटा ते खंयच्यान सो तेका थिंग डाग दवरलें आनी भाशेन आहा क्रिसमस वायब्स थिंगा लायट हांवें ऑन केलें ना थिंगा म्हाका लायट ऑन करपा जाय हेचो एक कॅन्डल्स हांवें एक क्रॉफर्ड मार्केटान गेला कॅन्डल्स सो हे लायट करपा जाय आनी भाशेन हा कॉर्नर आमगेलो आनी हिंग हांवें पाटी कांय केलें ना आनी हे भाशेन हा थिंग काडून दवरलें सो येस आतां बाजारांसून येयली आनी
आतां सगळें रेडी करपा जाय म्हळ्यार कितें म्हणटाय ते नेवऱ्यो केल्यो आतां करपा जाय कोरमाल कोत्तोले आनी हाल्या कांय दवरलें नाका म्हणटाय ते आयज सगळें रेडी करून दवरपा जाय ड्रेस आनी कितें कितें सगळें रेडी करून दवरपा जाय सो हाल मागीर डायरेक्ट म्हयन्यासून मिसा वचपा जाय बायल्योय बीन लायट्स दाखयता बायलेचे लायट्स हे नोकेत कितें करूं हिंगा आसती न्हू नोकेत रेंजलो ते हां काय अशी मद घालया थिंगा आसती न्हू सो एश कोन हांव गेलें भायर अय्यो सो परतून सांगता सो हे पाटी कॉम्बिनेशन आमगे न्हू क्रिसमस ट्रिया न्हू सिल्वर गोल्ड एंड वायट ओके सो हिंगा आमी सिल्वर केला आनी वायट मदें आमगे गोल्ड परतून सांगता ओके आनी हिंगा सिल्वर दोला सिल्वर एंड वायट आनी हिंगा गोल्ड सो हे आमगे वॉर्म कलर बल्ब आनी हे वॉर्म न्हू ओके हे वायट सो हे भाशेन केला हे पाटी आमगेलें कॉम्बिनेशन लास्ट इयर आमगेली रेड आहलोली बट दीस इयर म्हाका रेड करपा नाका आहलेले आमी पाटी चित्ताली क्रिसमस ट्रियार दुसरो कलर करपा म्हळ्यार हांवें म्हणपा लागलो दुसरी घेया दुसरी कलर ताका 2 लायक जालो पण तितून एक खंयचो तरी ताका खूब लायक जालोलो सो दुसरोय बीन ताका लायक जालो थीम बट हांवें म्हणलें नाका बट हांवें चिंतली कितें हांव DIY करतलें हेचे आतां राती काम करताय कितें म्हणटाय ताका विसरलें कोरमोल करून मागीर दोदोल करपा जाय सो हाल आनी म्हाका रातीको करपा नाका मागीर हाल म्हणल्यार टायम मागीर घेतो अशें करून धांवतो कोणना सो हांवें हेजे बेगीन करया हेचे उपरांत मागीर दोदोल करया म्हाका हेंचेन हेल्प बीन केला सो आतां बेगीन हें पयलीं करता हें भाजता आनी मागीर दोदोल करपा लागता आनी तेजे उपरांत मागीर रोव बीन काडटो तुमी मिसा वचपा हेचे आतां न्हू कोरमोल बीन करपा लागलें सो हांवें एंजलो म्हणलें की हांव कोरमोल बीन आतां करतलें सकाळ जावं कितें जावं पण हांव म्हणलें बेगीन क्लियर करतलें कित्याक हाल म्हणल्यार न्हू मागीर न्हू टायम मेळना मिसा रोकडो न्हू ओगोत जाता कित्याक मिसाकूय बीन टायमार भायर सरपा जाय हेचे आतां आमी कोरमाला करपाक इतू जालें आतां कोरमाला सद्या इतू जालें सो ते जाल्यार ते भाजून काडटा आनी बेगीन करता लेट जाली आयज ओके लेट जावल्या प्रॉब्लम ना हाल जावपा उपकारना ताका लागून आयजू सगळीं काम करून काडटलें म्हणलें चिंतलें आवय सिंपल आमगे घरान म्युजीकूय प्ले जाता आनी लेट कितू जाली हांव नो करता टायम चलो Simbo. Vai, bakit? Ha? Hula, husga. Husga. Yela. So tintu na galta. Kormala. Okay. A few minutes later. आनी हेचो कोरमोल करून आतां जालें सो आतां कोत्ता दोदोल कोत्ता आनी हेचे हांवें नाल्ला रोस बीन काडून दवरला सो आतां हें बारीक कोत्ता माडा गोड आहा तें बारीक कोत्ता आनी बेगीन आतां दोदोल करता टायमचो कितू जालो तो ऑलमोस्ट 2 जावपा पावलें बट हें करपा जाय म्हाका हालें आनी दवरपा नाका आतां गॅसाचेर दवरपा जाय आनी चाड मारीत रावपा जाय म्हाका आतां सो गॅस पेटयता फर्स्ट कोरमोलाय बीन जालें इल्ली जालें ती कोरमोलाय बीन जालें सो ती बीन घालपाचें घालता स्टर करीत रावता हेचो हांव अशें करून हालयत आहा जायनी सुसेगाद आनी सकाळ जावपा पावलें सोणी सारकी भोगताय आनी हांव हिंगा दोदोल कोत्ता आनी हेजे उपरांत म्हाका भातकूय बीन करपा जाय सो जे भाशेन सांगलां आतां कोण सगळें दवरता आनी म्हाका वडे बीन करपा जाय कळ्ळें वडे करपा सोदता सो तेय बीन करतलें रोखडें जाता न्ही हेचें चड कट केलें ना हेचें चाड मारीत रावपाचें हेचें गुडी जावपा दी उपकारना गुडी जाता
आनी आजचे कणेला म्हाका हेल्प करपा एंजलो तूं म्हणटली एंजलो न्हिदलो ना तोय बीन हेल्प करता तोय बीन काम करता आनी ताका सांगल्या फेर बीन मान दवर म्हणून आनी आयडन जाय ती धुवपाची सो आतां जातले रोखडे इल्लें न्हू तें तेका रोखडें जाता तें आमगेलें आनी हेजे उपरांत करपा जाय भात आनी मागीर सगळीक बीन कोण एक पाटी सगळी जालें की ना मागीर न्हिदपाचें आनी मागीर बाकी काम आहाय ती लायक सिंबा बीन धुवपा हाल मागीर धुयता हांव एक्चुली बसला वयर हांव बसला वयर आनी हें करता आतां स्लो कर दी हांव करता बसून वयर बसून करता रोखडें जातलें आनी 15 या अर्दी वरान जातलें चेला जातलें करपा भितर करपा दिवप करना आनी लांब पेस्ट जालो सर्व करना काजू बी घाली आतां रावाच्यो मागीर हें आतां न्हू फोड बोडयोंक सांगपा जायना दवर आतां सो हांवें स्वीट्स केला आतां सो दॅट इज दोदोल नेवरी कोरमोलां आनी रोज कुकीज आनी आतां भात करपा जाय हे पाटी जे भाशेन तुमकां सांगलां बिबिका करपा ना आनी दुसरी बीन करपा ना टायम ना म्हाका सगलें हें करपाक कळ्ळें न्हू बट हांव कितें म्हणटा हांव न्हू सगलें हितून परफेक्ट ना जे भाशेन आतां तुमचो येयला कोरमोल मातशी फर्स्ट लॉट न्हू मुगे तो करपोलें कळ्ळें मागीर सेकेंड हांवें रोखडी बरे भाशेन जालें तशें काडलें सो प्लीज म्हणटा प्लीज जज करूं नाका कोण एशें करून परफेक्ट आसनाय मुगे मायंड पायन म्हाका एप्रिशिएट केलां हांव कितें कोत्ता तें रायट सो हांव मागता मुगे सबस्क्रायबरांक कडसून प्लीज जज करूं नाकाय बिकॉज हें सगलें करप म्हणल्यार इजी न्हू आनी तें बीन तुम घरान कोण हेल्प ना सोडून तुगे गो ओके सो प्लीज जज करूं नाकाय बोट लायन चोयलें आमी बोट लायन चोयलें आनी बोटा लागना मिन्स जालें आनी तें सायडीक कुशीकूय लागना जेली आसता दोदोल केला जालें ओके सो फायनली दोदोल इज डन दोदोल जालें वाव बेस्ट जाला आमगे दोदोल फर्स्ट कास्ताच जाला तुमचे फेवरेट आहे परफेक्ट नो सो दिस इज डन आता दुसरी हांवें कोत्ता तूं बेगी बेगी फ्रेश जा चल दुसरी कोत्ता आतां कितें करूं हांव तें आनी आतां हांव कोत्ता भात कित्याक भात 9 वर तरी बरें फुगपा जाय तेका लागून फुगोवंक जाय म्हणून आतां कोत्ता कित्याक आयज 23rd म्हणजे 24th लागोली सकाळ जाली सो तेका लागून बरें फुगपा जाय मागीर हाल सकाळ म्हणजे आयज उठोन मागीर आवनां घाल मागीर जालें भात सो भात कोत्ता भात बीन करून मागीर सगळीं काम जाली आनी म्हाका ती कितें म्हणटाय तें गाजरां कितें म्हणटाय तेका वडे वडे कितें म्हणटाय दिसको आसता तें करपा जाय आनी चिंतलोलें गेले ते असो करता बट मागीर इसरोलें हांव डेपाटी करता म्हणजे गेले ते वर्सा म्हणजे 2021 म्हणजे पयलीं हांवें केलो तेन्ना चिंतलोलें करता म्हणून पण हांव इसरोलें स्पायस करता सो आतां घालता घी फर्स्ट एक्चुली म्हाका लायक ना घी हाडलें एंजलो बट कितें करूं इट्स ओके सो रव घालया मिक्स करूया A few minutes later. बैटर जाला रेडी भात का जालें आनी आतां करता हांव वडे म्हणटली हांव टायर्ड जाला ना बिलकुल बीन जालें ना टायर्ड हांव
झाले भात का बॅटर रेडी त्या हाल मागीर भाजपाक जाय म्हाका ह्याचे आतां मुगे सगळें स्वीट बीन कोण जालां आनी दोदोल न्हू आफ्टरनून हांव कट करतालें सो गायज हांव इतलें सांगपाक सोदतां की आयज मुगे न्हू 2 व्लॉग येतले आयज ओके बिकॉज नाल्यार चड लेट जातलो हांव क्लिपा बीन व्लॉग घालता म्हणल्यार ताका लागून 2 आयज व्लॉग येतलो सो तोय बीन व्लॉग चोयाय ओके मिसा बीन वयताय ते मागीर मिसा उपरांत आमी हूंग गेली तें चोवपाक तुमकां मेळटलें नेक्स्ट विडियोन ओके चलो बाय टेक केअर एवरीबडी सो व्हिडिओ नेक्स्ट आहा तो चोयाय